बरें दिसता. म्हणजे आज आमची देवस्थानां सगळ्याकडे आमी सदांच म्हणटा की आमची श्रद्धास्थानां सगळ्यांक एकठांय येवपाची ही स्थानां आसा आनी थंय जेन्ना खंय उदरगत जाता तेन्ना खूब बरें दिसता. आज खप्रेश्वर संस्थान बायणां म्हणजे तांचो 30वो वर्धापन दीस आसा आनी त्या निमित्तान आज हो सिल्वराचो मुकुट आज देवाक घालता तेन्ना खूब बरें दिसता. आमच्या हातून एक प्रथा आसा देवाक जाता तितलें आमी बरें अर्पण करपाक जाता आनी देव तशें पळोवन आमकां सदांच आमचेर सदांच ह्या वाठारांत वास्को शहरांत मुरगांव शहरांत खापरेश्वराचो सदांच आमकां सासाय आसा आमची राखण आसा आनी त्या खातीर देवाक आमी खूब मानतात खूब बसतात आनी एक उल्याक पावपी देव असो आमी सगळेच हे मानतात आनी तेन्ना आज जेन्ना असो सोहळा जाता तेन्ना खूब बरें दिसता. आज कमिटीचे हांव अभिनंदन तर करताच पूण आज ह्या निमित्तान आज तांणी एक 4-5 दिसाचो बरगत असो कार्यक्रम तांणी दवरला जाणे करून ह्या देवळाची आवारांत सगळ्यांनी हाजो येवन ताजो फायदो घेवचो. महाप्रसाद आसतलो पुजा आसतली नैवेद्य आसतलो भुरग्यां खातीर प्लॅटफॉर्म तांणी दिवपाचो केला सगळ्या कडेन एक ऑर्केस्ट्रा दवरला सो एक बरगत असो एक 7-8 दिसाचो कार्यक्रम तांणी केल्लो आसा. हांव तांचें अभिनंदन करता. सगळ्या मुरगांवच्या लोकांक आवाहन करता की तुमी मुद्दम येवन महाप्रसादाचो तर आस्वाद घेवचो देवाचें दर्शन घेवचेंच पूण ताजे बाकीचे जे कमिटीन बरे बरे प्रोग्राम्स दवरल्या ताकाय उपस्थिती लावन हो ह्या सोहळ्याक शोभा हाडची. 30वा वर्धापन दिन साजरो करता आणि दर वर्षा प्रमाणे अति भव्य उत्सव करपाची आमची इच्छा आसा. आयज ह्या उत्सवाचे खास वैशिश्ट्य म्हटल्यार कमिटी तर्फे देवाक 2 किलोचो मोर दॅन 2 किलोचो आयज आमी भेटो अर्पण करतले चांदीचो. कदाचित ह्या सगळ्या वाठारांत हे एक नवी पायंडा आसतलो. म्हाका तरी दिसना की ह्या वाठारांत असो देवाक भेटो घातलेलो आसतलो. देवाक मुकुट घालता भेटो कदाचित पयलें आनी त्या खातीर खरेंच म्हाका खूब आनंद जाता आनी त्या खातीर आतां मिरवणूक काडून हो भेटो आमी हांगा हाडटले. सगळ्यांनी ताका पार्टिसिपेट करपाचें. तशेंच फुडले 4 दीस जे आमचे प्रोग्राम आसा डेली सकाळ सांजचे महाप्रसाद आसतलो त्याचोय बी लोकांनी आस्वाद घेवपाचो. देव बरें करूं. 30 वर्सां हो वर्धापन दीस हांगा साजरो करता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा बायणा वाठारांत न्हू जाल्यार आख्ख्या वास्कोभर सगळ्यांक खबर आसा खापरेश्वर बायणा म्हटल्यार एक जागृत देवस्थान आनी आयज ती उदरगत खंय मेरेन पावलेली आसा. आमच्या देवाचो अध्यक्ष बाब प्रमोद बाब ज्या रितीन हांगा काम करता जे कोण ताका सहकार्य दिता म्हाका दिसता खरोखर तेंचे अभिनंदन करपाचें कौतुक करपाचें काय दिसता. आयज ही बारीकशी मोठी आसलेली एक बरी वजी जाल्लेली आसा. ह्या बारीक बारीक उत्सवाक हांगा इतले लोक येता. म्हाका दिसता हांगा महिला शक्ती खूबच आसा. हांगा भजनाचे एवरी संडे हांगा महिला भजन करतात. डिफरंट तरेची महिला हांगा येवपाक शकतात आनी हेंची एक कोण दुसरे कडली सुद्दां महिला हांगा येवपाक शकतात. खरोखर तेंच्या ह्या कमिटीचें अभिनंदन करतात. वैशिश्ट्य म्हटलें आयज आमी देवाक मुकुट घालता तो पळयल्लो आसा पूण ह्या नवीन आमच्या अध्यक्षाच्या हाती सकयल हांगा आमच्या खापरेश्वर देवाक एक फेटो बांदपाचो एक चांदीचो केल्लो आसा आनी तेची मिरवणूक करपा लागून आयज हांगा समस्त महिला आनी जन हांगा जमलेले आसा. आमी एक दिंडीच्या रुपान ते आतां आमी फेटो हाडपाचो आतां पळयतले. म्हाका दिसता तुमच्या मिडिया माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदतां ह्या 3-4 दीस हांगाचे कार्यक्रम आहा त्या कार्यक्रमांत भाविकांनी अवश्य येवचें आनी देवाचो लाभ घेवचो. बायणा ह्या वाठारांत खापरेश्वर देवळांत आयज आमी सगळी महिला जमल्या. परवा म्हणजे 30 तारखेक देवाचो वाडदिवस आहा त्या निमतान आयच्या देव कार्याची सुरवात जाता. आयज आमी नाल्ल दवरून तेची देव कार्याची सुरवात केलेली आसा आनी आयज बरी गजाल आसा की देवाक चांदीचो फेटो हे आतां आमी सगळी महिला एकत्र जावन आमी वयतली आनी दिंडी घालून आमी तो फेटो घेवन येतली आनी देवाक अर्पण करतली. अशें हांव म्हणटा की परवा सगळ्यांनी वाडदिवसाक येवचे आनी फाल्यां सगळ्यांनी महाप्रसादाक येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो.